बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 120 आणि 1 वाक्य 1 ta 2 साम 121 verses 1 and 2. हांव म्हजे दोळे उबारन पर्वत हांक पळयता, थंय हांव न्हय जाल्यार म्हाका आधार कन्सो. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे थावन येता म्हाका आधार. मोगाच्यानो, कीर्तनगाराची ही उतरां सर्व रितीने आमच्या दिसपडत्या जिविताच्या गरजांनी सुमियाचो आधार भरपूर मापान येता म्हणलें पात येवन आमचे जिणे जियोंक आपोवणें दिता. देखून हो सकाळींचो वेळ आमच्या आयच्या दिसाच्या हर एका कामांनी भरपूर मापान देवाची कृपा जोडचो वेळ. देखून आमी सुमियाचें आराधन करच्याक हांगासर आसा. विशेष करून सोमयान आमकां दिल्लें आपोवणें आनी भरपूर मापान ताणें आमच्या जिविता पयणाक दिल्लो आदार नियाळन ताका दिनवास पाठोवंक आमी हांगासर आसा. तर मोगाच्यान आमच्या सुमियाक व्हडा मानान आनी गौरवान आमचे मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवी गायना बुकांतावन गीत संको A23 पेज 31 जेजू मोगळा आराधन तुका. जेसू मोगळा आराधन तुका. जेसू दयाळा आराधन तुका. कुलपे सागरा आराधन तुका. येसवंदारा आराधन तुका. उंड्या रूपार तू लिपनासाय, दैविक तुझो मोग पांटून आसाय. उंड्या रूपार तू लिपनासाय, दैविक तुझो मोग वांटून आसाय. कृपेन तू आमकां नेटोवन आसाय. पवित्र सांगात तुझो दिवन आसाय. कृपेन तू आमकां नेटोवन आसाय. पवित्र सांगात तुझो दिवन आसाय. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेसू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागरा आराधन तुका. येसवंदारा आराधन तुका. स्वादिक जेजू तू आमचो आसरो. तुझे विना कोण आमकां दुसरो. स्वादिक जेजू तू आमचो आसरो. तुझे विना कोण आमकां दुसरो. सुमिया जेजू तू गवळी बरो. तू सामचे जिणी येसो एक तारो.
सोम्या जेसू तूं गवळी बरो तुम सामचे जेसो एक स्तारो जेसू मोगाळा आराधन तुका जेसू दयाळा आराधन तुका कृपे सागरा आराधन तुका हे सोडवोंडारा आराधन तुका हालेलुया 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 दोंगरावयल्या प्रसंगांत 8 भागी मुखांतर सर्गींच्या राज्याची मौल्य कितें आनी आमचें जिवीत कशें चमकोंक जाय म्हणलें नियाळोन जिणे बरेपणाची नितळपणाची भावार्थाची करच्याक आपोवणें दिलेल्या मोगाळा जेजू तुजेशी आमी आयल्या वायच्या दिसा हर एक रितीन तुवें आमच्या जिवितांत पाठयलेले सर्व कृपे बेसावांनी आळण तुका दिनवास पाठयता वर्त्या आशिर्वादांनी आनी बेसावांनी बरोवन आमची जिणी तुवें पवित्र केल्याय आमची जिविता वाट सुगम जावच्याक सलीस जावच्याक कसल्याच अडकळींक सांपडनासतना जिणी तुजेतय केंद्रीत करण जियोवच्याक तुवें आमकां अवकाश दिलाय आनी विशेष करून आज तुवें आमकां नियाळोवंक दिवच्यो त्यो 8 भागी आमचे जिविता वाट बरी करच्याक परत ते जिविता वाट नियाळन जर तर कितेंय थंयसर सारकें ना तें सारकें करच्याक तुवें दिलेलो हो अवकाश गळसूंक हांव अपेक्षितां सुमया आपण दुर्मोळी म्हूण जाणा आसात ती कितली बागी सर्गीचें राज्य तांचें म्हणल्यार ह्या बागी मुखांतर सर्गी राजा तेवशी सर्गी ग्रेस्तकाय तेवशी दिश्ट कंसोंक जी बावडटांत आमकां लाभची ग्रेस्तकाय कितें आसा ती आपणावंक आनी हर एक रितीन तुजें हांव लाभचें बरेंपण जोडनो त्या सर्गी राज्यांत एकवटलेली जिणेची ओंक तुवें दिवचें पावणें आज स्वीकार करता सुमया सर्व रितीने सर्गीचो तो वैभव सांडोवन दुर्बळतून जालोय गोरवांच्या कावणेरतून जल्मालोय आनी तें सादेपण आमच्या जिवितांत दाखोवन दिलें त्या दुर्बळकायेंत सर्गींच्या मौल्यांनी जियेल्ल्या जिविताक उत्तीम अर्थ आसा आनी तें ग्रेस्तकायेचें जिवीत कोणूच दिवंक सकना म्हणलें तुवें थंयसर दाखोवन दिलां सुमया त्या खातीर संवसारीक ग्रेस्तकायेक लब्ध नासतना सदां न्ही तें
म्हज्या संवसारी जिविता पैनाक दिलेले म्हणलें नियाळणं ही म्हजी जिणी भावार्थाच्या ग्रेस्त कांयत जियोंक तुजो आदार हांव मागतां सोमिया. रुदान करतात ती कितली बागी देव तांकां बसयतलो म्हणल्या भागी मुखांतर मोगळा जेसू सगळ्या आमच्या संगतीनी सर्वेस परतावन लाभच्या बुजवण एक मिकवोन खंयचीच बुजवण ना म्हणलें तुवें स्पश्ट केलाय. हर एक रितीन आमच्या जिविताचें रुदान, हर एक रितीन आमच्या जिविताचें दूख कोणी थोड्या काळाक बुजोवंक सकत पूण हर एक रितीन आमच्या काळजांतलें निवारण थंयसर तो संतोष दिवंक सकना म्हणलें तूं स्पश्ट करताय. त्या खातीर हर एक रितीन आमची जिणी दुखान चमकतना सयत त्या देवा बापाचो आदार आसा आनी हर एक रितीन सर्गीच्या राज्याची मौल्य म्हज्या जिवितांत त्या द्वारे आपणावंक सकता म्हणलें तूं आज दाखोवन दिताय. मोगळ्या जेसू तुज्या साद्या बळ्या वर्तनान तुवें तुजें संवसारी मिसांव केलें आनी त्या सादेपणान बापा थंय आपल्या जिविताचें समर्पण करूंक तूं पावलोय. तशें सादी बळी कितली बागी पृथ्वी जातली तांचें दायज म्हणल्या भागी मुखांतर आमचें जिवीत सदांच बापाक समर्पण दिवंक तें सादेपण सदांच आमी जिवितांत पाळोवंक तूं आमकां शिकयताय. आनी हर एक रितीन म्हज्या संवसारी जिवितांत ह्या पृथ्वेर जिवच्या जिवितांत सादेपणाक खालतेपणाक आनी हर एक रितीन त्या नितळ जिविताक अर्थ आसा म्हणलें तूं त्या द्वारे दाखोवन दिताय. देवाची खुशी करूंक बुकेतात आनी तान येता ती कितली बागी ती दादोशी जातली म्हणल्या त्या भागी मुखांतर तुवें तुज्या संवसारी मिसांव पळयणार हर एका रितीनी बापाची खुशी करूंक शिकयलाय. आनी त्या सर्गी बापाची खुशी केल्ल्यांत ताच्या वाटेन समकल्ल्यांत आमच्या जिविताक बरेपण लाभता म्हणलें तुवें तुज्या जिविता मुखांतर दाखोवन दिलाय सोमिया. हर एक रितीन तुज्या जिवितांत सर्गी बापाक खाल जाल्ल्यांत ती यशस्वी लाभता आनी ती दैवीक सकत आमच्या जिवितांत कार्यगत करूंक आमकां साध्य जाता म्हणलें तुवें स्पश्ट केलाय. आज हे म्हजें जिवीत ह्या आराधना मुखांतर तुका दिनवास पाठोवंक तयार जाता आसतना तशेंच म्हज्या आयच्या दिसाची सगळीं कामां तुका समर्पण म्हजी जिणी मुंदरून व्हरूंक आशेतना तीच बापाची खुशी म्हज्या जिवितांत करूंक म्हाका तूं शिकय सोमिया. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सोमियान आमकां ताच्या जिविता मुखांतर देवा बापाची खुशी करच्याक आनी आमच्या संवसारी मिसावांत बापाच्या खुशे प्रकार चमकोवच्याक आपोवन दिला. जेजूच्या जिविता मुखांतर ती देख आमकां लाभल्या आनी सदांच ती जिणी देवाच्या कुशेकाल जियोवच्याक देवानच आमकां आदार दिला. तर ताणें केल्लें बरेंपण नियाळण गावया गीत सोमिया गवळ्या म्हज्या सोमिया अर्गां तुका दैवी गायना बुकांत गीत संको B85 पेज 81. सोमिया गवळ्या म्हज्या सोमिया अर्गां तुका सगळीं काणान तुवें पोसलाय म्हाका सोमिया अर्गां तुका
सुमिया गोळ्या म्हज्या सुमिया अर्गां तुका सर्गी काळान तुवें पोसलाय म्हाका सुमिया अर्गां तुका मोगान तुवें तुकाच भेटम दिलय म्हाकाच तुवें दिवच्या कुसार मेलय उंड्या वायनान तुकाच समर्पिलय सुमिया गोळ्या म्हज्या सुमिया अर्गां तुका सर्गी काळान तुवें पोसलाय म्हाका सुमिया अर्गां तुका किरकोळ रसनेक म्हाका उसोबारलोय मासारतान तुज्या म्हाका पोसलय सगळीं काळान म्हाका दादोस केलय सुमिया गोळ्या म्हज्या सुमिया अर्गां तुका सर्गी काळान तुवें पोसलाय म्हाका सुमिया अर्गां तुका सुमिया अर्गां तुका सुमिया अर्गां तुका मोगडा सुमिया अर्गां तुका कित्याक तूं म्हजो गोवळी जावन ती देख तुवें दिल्याय आनी हर एक रितीन म्हजी जिणी बरी जावच्याक सबार आशिर्वादांनी म्हाका बदलाय नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो म्हणल्या भागी मुखांतर तुवें आमकां अस्कत काय नुणेपणान बदलेल्या आमच्या जिविता पळयणार सदांच ती नितळ काय ते नितळ मन आनी काळीज आमच्या जिवितांत रचूंक आनी सदांच त्या काळजांत पवित्रपण पाळण म्हजी जिणी जियोंक तुवें म्हाका पावण दिलाय मोगडा सुमिया तुजो संगात निरंतरी तूं म्हाका दिता आसतना नितळ काळजान समकललें तुजें संवसारी मिसांव म्हज्या जिविताक एक आदर्श त्या खातीर मोगडा जेजू तुज्या संवसारी मिसावांत तुवें निती प्रकार हर एक संगती केल्योय निती प्रकार चलतना सबार पंथ आव्हानां फूड केली त्या द्वारे तुवें सतानितीची वाट आमकां दाखयल्याय देखून निती पासत दगदणी भोगतात ती कितली बागी सर्गीचें राज्य तांचें म्हणून नितीन जियोवच्याक तुवें आमकां पावण दिलाय तें सत नीत म्हज्या जिवितांत प्रमुख्यता घेवच्याक आनी हर एक रितीन त्या निती प्रकार हांवें पेल्या थंय समसमपणान जियोवच्याक तूं म्हाका पावण दिताय समाधान हाडूंक वावरतात ती कितली बागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले ह्या बागी मुखांतर जिविता पळयणार सबार संगतींनी आमचें जिवीत मेतेर जाता आसतना
बावडताच्या त्या वाटेन चमकोवचे जिवीत म्हाका समाधान दिता म्हणलें समजून घेवन जियोंक आडायता. पूण आयच्या दिसा समाधान हाडूंक वावरता ती कितली भागी म्हणल्या उतरां मुखांतर सदांच ते समाधान, तो संतोष, ती धदोसकाय म्हज्या जिवितांत आपणावच्याक तूं म्हाका आपयताय. म्हज्या जिवितांत तें समाधान तुवें पाठयलाय. त्या समाधानान हांवें सदांच म्हजी जिणी बांदून हाडून पेल्याक तें समाधान पाठोवंक तूं म्हाका अवकाश दिताय. तूं म्हाका शिकयताय आनी तुज्या जिविताचें प्रेरण म्हाका दिताय. मोगडा जेजू, म्हजे पासून तुमकां अकमान सोसूंक वा दगदणी भोगूंक आनी सर्व तरांची गडपां करून तुमचेर आड उलयतात ती आयकोंक मेळात जाल्यार तुमी कितली बागी. संतोष आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गार आसात येते इश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा म्हणून तुवें हर एका म्हज्या कश्टांनी, हर एका म्हज्या अडचणेंत, हर एका म्हज्या जिविताच्या पंथ आव्हानांनी तुजे तावन सर्गींच्या बापात हावन तो संतोष, तो प्रतिफळ म्हाका लाभता म्हणलें तुवें स्पश्ट केलाय. मोगळा जेजू, तुजे संवसारी मिसांव आमच्या ह्या संवसारी जिविताक क्रिस्ती बावार्थ अर्थाभरीत रितीन जियोवच्याक आदार आनी देख जावन आसा. हर एक तुजो त्याग, सॅक्रिफीस, कंत हुस्को, मोग आनी दयाळाय आमचें जिवीत देखीवंत करच्याक तुवें पाठयलाय. विश्वासीपणान आनी तळ काळजा मनान तुजे संगी आमी समकातना तुजो मोग नियाळून जियोंक तूं आमकां शिकयताय. देखून कीर्तन 120 वाक्य 5 हातूंत तूं कीर्तनगारां संगी अशें म्हणटाय, सर्वेस्पर तुका राखता, तुका आपले सावळेंत दवरता. तो तुज्या उजव्याक उबो आसा, देखून दिसाचें तुका वोत लागचें ना, तशेंच रातचें चांदणें तुजेर पडचें ना. वैसुमिया, सदांच तुजे तावन लाभचें रक्षण, तुजे तावन लाभची भद्रती, तुजे तावन लाभचो आदार म्हाका निरंतरी आसा म्हणलो बरोवसो आयच्या दिसा तूं दिताय. त्या खातीर हर एक म्हज्या कश्टांत, दगदांत, हर एक म्हज्या दुखांत, हर एक म्हज्या संतोषांत, हर एका म्हज्या निराशेच्या बेजाराच्या मनोभावांत तुजो सांगात निरंतरी आसा. तूं म्हाका राखताय, सांबाळताय म्हणलें स्पश्ट करताय. मोगळा जेजू, 8 बागी तुज्या जिणये पैनाची सुत्रां जावन आसलेलीं आनी त्या सुत्रां मुखांतर तुवें तुजें संवसारी जिवीत रुपीत केलें. कशें सर्गी राज्याची मौल्यां जिवाळ करून मुखार सुमकोंक जाय म्हणलें त्या द्वारे तुवें दाखोवन दिलाय. आपल्या शिसांचो भरपूर मापान मोग करून आमचे थंय तोच मोग निरंतरी अजून तूं दाखोवन आसाय सुमया. आनी त्या खातीर परत आयच्या दिसा पवित्र सभे मुखांतर आमकां हे 8 बागी नियाळोंक तूं अवकाश कर दिताय. आनी आमची जिणी परत तुजेशी हाडच्याक, तुजे थंय नविकृत करच्याक आनी तुज्या मोगान भरच्याक तूं आमकां कृपा दिताय. देखून कीर्तनगार कीर्तन 120 वाक्य 7 ते 8 हातूंत अशें सांगता, सगळ्या वायटा विघ्नांतलो सर्वेस्पर तुका निवारतलो, तुजो प्राण तो राखून व्हरतलो, सर्व तुज्या वाटांनी तो तुका सांबाळतलो, आतां आनी सदांकाळ तो तुका राखतलो. वैसुम्या, ह्या बरवशान आयचो म्हजो दीस तुका समर्पिता. आयच्या म्हज्या जिवितांत हर एक करची कामां तुज्या आशिर्वादांनी पवित्र कर. तुजो दैवीक अनुभव म्हाका दी, तुजी कृपा म्हाका लाभय. तुज्या सक्तीन हांवें पवित्र जावच्याक,
तुझ्या मोगान हांवें बरच्याक आनी सदांच ह्या 8 बागेक लब धाडली जिनी वाट चमकोवच्याक म्हाका तूं कृपा दी. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आमचे जिवीत सोमयाच्या पांय तळी आमी समर्पया. 8 बागी मुखांतर आमी पवित्र जावच्याक आनी भाग्यवंत जावन भावार्थाची जिणेची येवच्याक ताणें आमकां देख दिल्या. ताणें आमकां ताचो संगात दिला. ताणें आमचे खातीर वर्तो त्याग सॅक्रिफायस केला. तर आमच्या जिविताचे समर्पण करून गावया गीत सोमया तुज्या पांय तळा बरवसो दवरन हांव आयला. दैवी गायना बुकांत गीत संकोई 41 पेज 131. तुझ्या पायांतळा बरवसो दोन हांव आयला. सर्वय काळी तुझी स्तुती करूं काशेता. दुनिया म्हज्या सडवंदारा बेसांव तुजे दितू म्हाका. कुसरतावून कृपा तुजी वाळय म्हूण मागता. तुजे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा. तुझे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा. बेसावान सोशीवर सगींतां देवून येता. बेसावान सोशीवर सगींतां देवून येता. पवित्र तुझे उतर दिसपडते प्रेरण दिता. पवित्र तुझे उतर दिसपडते प्रेरण दिता. उपकार नियाळ तुझे अर्गान दिता. उपकार नियाळ तुझे अर्गान दिता. तावून सुटका दिवच्याक देवा थंय सर्वांक एक करच्या. कल्वारी दोंगरार कुर्सार सोम्या तूं काडलोय. मनशा कुळा पासून सोम्या खवणे तावून कुर्सा पर्या. घालतो जावून पातकी मनशांचे मरण मेलोय. तुजो मोग सोमिया सदां काळाव नियाळता. तुजो मोग सोमिया सदां काळाव नियाळता. सॅक्रिफायस तो तुजो काळजान जगोवन दवरता. सॅक्रिफायस तो तुजो काळजान जगोवन दवरता. ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुजो बावडटा. ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुजो बावडटा. टिंबेर पडून तुका नमस्कार करता. टिंबेर पडून तुका नमस्कार करता. टिंबेर पडून तुका नमस्कार करता. आमच्या गरजो आनी ते सवाय सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. सलमा दिसा बाबतीन आमची भाव भयणी देवाक हाजर दितात. प्रत्येक रितीन आयच्या दिसा क्लारा ओलिविया लस्रादो खालिना तावन देवाक दिता. बरी भलायकी आनी बरें जिवीत दिलेल्या पासत अन्सेल्म क्वेल्लो तशेंच मेटिल्डा रॉड्रिगस सर्व आशिर्वादां पासत बऱ्या भलायकी पासत जल्मा दिसा बाबतीन देवाक दिता. मिरन डिसोसा लिली मेंडोन्सा मधुरंगडी तावन हांकां आमी जल्मा दिसाचे शुभाशय पाठयता. देवाची विंचणार आशिर्वादां तांचेर मागता. काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाक दिता. 40th वेडिंग एनिवर्सरी हेनरी एंड नॅन्सी तावरो कालातूर तावन तांकां काजराच्या वार्षिकोत्सवाचे शुभाशय आमी पाठयता. जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासत देवाक हाजर दितात. जॉब प्रमोशन मेळिल्ल्या पासत क्लिओना सुवारेस दुबय तावन देवाक दिता. लिना डिसोजा तोडांबेल तावन
देवा करगणिता एल्विरा डिसोसा मणिपाल तावन सांगाताच आमच्या जिवितांत लाभलेल्या सबार आशिर्वादां पासत देवाक आमी अर्गां दिवया. जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें समजून आपल्यो वैयक्तीक गरजो हेरांच्यो गरजो साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरतात. प्रत्येक रितीन वैयक्तीक इराद्या पासत जॉयलेट पेरेरा विटला तावन कोर्ट केस जिखचे पासत स्टेल्ला मुंबय तावन आपल्या आवयक बरी भलायकी हेलेन डिक्रूसाक बरी भलायकी आनी तिच्या हृदयार आसचें तें फळ नपयसावच्याक आनी मेडिकल टेस्ट जाता आसतना सर्व रितीनी रिपोर्ट नॉर्मल येवच्या पासो देवाचो आदार मागता जोस्ना डिसोजा. वैयक्तीक इराद्या पासो देवाचो आदार मागता कार्मेन मॅनेजर शिरवान तावन. हरी एक रितीन कॅस्पियन डॅक्स्टन डिसिल्वा हाणें इस्कोलाक वचून हरी एक रितीन ताच्या जिवितांत तें धैर्य आपणावच्याक ताजी मोत समाधानाची करच्याक देवाचो आदार मागता डेनिस डिसोजा बेंगलोर तावन. हरी एक रितीन आपल्या जिवितांतली एंग्जायटी भिरांत एकसुरपण आनी हरी एक रितीच्यो संगती नपयस जावन देवा तावन धैर्य लाभच्याक ती सकत लाभच्याक देवाचो आदार मागता अश्मिता विनोद. बऱ्या भलायके पासो देवाचो आदार मागता अनिता तावरो वडाला तावन. जिवीत ह्या संवसारांत जियोवन सस्नीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी सोल ऑफ रोजलिन रॉड्रिगस पानीर. सोल ऑफ Antoinette Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. Soul of Victor Leo Lobo by Nirmala Lobo. Soul of Bonaventure Lobo on his 13th death anniversary by Shobha Dominic D'Souza. Soul of Raymond D'Souza by Stella D'Souza. Soul of Anthony D'Souza by Marina Rodriguez. All souls in Rodriguez family by Alvin Rodriguez and family, Raya Goa. Soul of Sofia Dicona by Godfrey and Lanny Albuquerque. Soul of Victor Machado Udyavar by Nancy Machado. Soul of John Mascarenas by Felcia Pinto Bachpe. Soul of Albert Selvanayagam, Bangalore, on his birth remembrance by Vasant and Marita Fernandez and family, Bangalore. Soul of Vincent Frank by Ajay Frank. Soul of Jeevan Pereira by Priscilla and Peter. Souls in Purgatory by Priscilla and Peter. Soul of Juliana D'Souza Kundapur, remembering on her 17th death anniversary by Rita Rodriguez. Soul of Stefan Mendonça Permude by Melvin Mendonça. Soul of Joseph and Agopin Montero Suratkal by Maurice Montero and family. Soul of Baptist and Apolline Montero Suratkal by Maurice Montero and family. Soul of Irene Rodriguez on her birth remembrance Manipal by Shaila and Reshma Rodriguez. Soul of Peter and Felix Montero Suratkal by Maurice Montero and family. Soul of Berjoy Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. Souls in Purgatory by Dennis D'Souza and family, Angelore. Soul of Leonita D'Souza on her birth remembrance Milagres by Aida D'Souza. All departed family souls by Regina Pinto and family. Soul of Paul and Roman D'Souza by Idel and Jennifer Meneges. Soul of Thomas Montero Mudigere by Valerian Pinto. Soul of Samantha Bamford UK by Catherine Miskid. Soul of M.S. Kumra by Preeti D'Souza. Soul of Peter and Rosie D'Souza by Preeti D'Souza. Soul of Vishal Sanas Moini Halgekar. Soul of Tressa Nazareth Jeffrey Lobo, Cecilia DeCosta, Rohan Lobo, Jati Lobo, Ashwini, Tony DeCosta, Rogina D'Souza, Dennis Kashi, Anton Cordero, Navin Rodriguez by Herrick Hillary Lobo. आमच्या भाव भयणीक ससनाचो विशय मागता आसतना दिवी मोडी आनी साक्रामेंतांतले जेजूचे आशीर्वाद मागून आमची आयची जिणी आनी आयच्या दिसाची सर्व कामां देवाच्या बेसांवांनी बरोवन घेवया.
झालं ये 46. दुर्बारांच्या सर्वेश्वरा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदांच गाता काळजांत दिन वाजता मुखाच्या स्पिरितान सोम्या आमकां एकवटायताय दैवीक तुझ्या बळान सोम्या जिवीत तुला बैताय. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्याय सवे आसो. ख्रिस्त मोगाच्या भावांनो आणि भयणीनो एक कुटुंब जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगता जमल्या अवस्था 8 बागी मुखांतर सोमी जेजू आज आमकां आमची जिणी पवित्र करच्याक भगवंतपणाचे करच्याक बावडतान सोमकोन आमी सदांच ह्या क्रिस्ती जिविताचो प्रतिफळ जोडच्याक आपोवण दिता. देखून हर एक रितीन आमची जिणी जशें जेजून त्या 8 बागी मुखांतर थंयसर जमलेल्या सर्व लोकांक आपोवण दिलें आपणाच्या जिवितांत परिवर्तन हाडच्याक तशेंच आयच्या दिसा ह्या आधुनीक काळार संवसारी संगतीने सबार संवसारी आशा अभिलाशेंक लब्धोन मेतेर जावच्या आमच्या जिविता पळयणार मनशास्कत कांय उणेपणान भरलेल्या आमच्या जिविताच्या हर एका सन्निवेशांनी जिणी तिदवून सोम्या सरशीन परत पाटी हाडून आमची जिणी पवित्र करूंक तो आमकां आपोवण दिता. सबार फावटी संवसारी संगती आमचेर धाड घालतात म्हणली भिरांत आमकां आसता. सता नितीन आमी जियेतना संवसारी संगती आमकां अडचितेलो म्हणली बेजारायची चिंतनाय सबार फावटी उदेतात. तसल्याक कीर्तन 120 ह्या किर्तना मुखांतर आज सोमी आमकां ताचें रक्षण ताची बद्रती सर्व रितीनी ताणे दिवचो आधार निरंतरी आसा म्हणली बसवणी आनी बरवसो दिता. तर त्या बरवशान सोम्यान आमकां दिलेले त्या 8 बागी मुखांतर आमची जिणी बावार्थाची करून घेवया. सर्गींचे राज्याचें दायज आमच्या जिवितांत आपणावंक हे संवसारी मिसांव पळयन बावार्थाचें आनी पवित्रपणाचें करया. सबार फावटी ह्या दिशेन आमचें जिविता पळयन समकोंक चुकल्ल्या पासत देवा कडचें मोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवचे खातीर आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर. क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर. सोम्या काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा बरें तें सगळें तुजें जावन उपसता. तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूं आमचे मतींत घाल
आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी. हे आमी विनंती करून मागता आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. रायांच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप. गिलियेदांतल्या तिश्पेच्या एलिया प्रवाद्यान आहाबाक म्हळें, सर्वेस्पराच्या नांवान हांव सवा करता त्या इस्रायेलाच्या जिवंत देवाच्या नांवान सपोत घेवन म्हणटा, हांवें सांगी पर्यंत ह्या वर्सांनी जावं पावस पडचो ना. उपरांत सर्वेस्परान एलियाक म्हळें, हांगासो भायर सर आनी उदेंती वाटेन वच आनी जॉर्दनाच्या उदेंती कुशीच्या केरीत वळा लागीं रिपोवन राव. तूं त्या वळाचे उदक पियेतलोय आनी तुका खाण हाडून दिवंक हांवें खवळ्याक आज्ञा दिल्या. एलिया भायर सरलो आनी ताणें सर्वेस्परान सांगले प्रमाणे केलें. तो वचून जॉर्दनाचे उदेंती कुशीच्या केरीत वळा लागीं रावलो. खवळे ताका सकाळीं आनी सांजेर उंडो आनी मांस हाडून दिताले आनी तो वळांतलें उदक पियेतालो. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. हांवें म्हजे दोळे उबान पर्वताक पळयता, तें तावन न्हय जाल्यार म्हाका आदार खंयचो. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. तो तुजे पांय आदलोंक निसरोवन दिना जावं, तुजो राखणो तो केदींच निसचो ना इस्रायेलांतल्या राखण्याक न्हीद ना जेम ना. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सर्वेस्पर तुका राखता, तुका आपले सावळेन दवरता. तो तुज्या उजव्याक उबो आसा, देखून दिसाचे तुका वोत लागचे ना, तशेंच रातचे सन्ने तुजेर पडचे ना. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सगळ्या वायट विघ्नांतलो सर्वेस्पर तुका निवारतलो, तुजो प्राण तो राखून व्हरतलो. चड तुज्या वाटांनी तो तुका सांबाळटलो, आतां आनी सदांकाल तो तुका राखतलो. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. Alleluia, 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 Alleluia. संतोष आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गराजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार चडलो, थंय तो बसून आसता. ताचे शिस ताचे सरशे आयले तवळ तांचे लागीं उलोवन हे परी तो शिकोवंक लागलो. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात ती कितली भागी, सर्गीचे राज्य तांचे. रुदान करता ती कितली भागी, देव तांकां बसयतलो. सादी बोळी कितली भागी, पृथ्वी जातली तांचे दायज. देवाची कुशी करूंक बुकेतात आनी तान येतात ती कितली भागी, ती नादोशी जातली. दया दाखयतात ती कितली भागी, तांकां दया मेळटली. नितळ मनाची ती कितली भागी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली भागी, तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. निती पासत दगदणी भोगतात ती कितली भागी, सर्गीचे राज्य तांचे.
म्हजे पासो तुमकां अकमान सोसूंक दगदणी बोगोंक आनी सर्व तरांची गडपां करन तुमचेर आड उलयता तें आयकोंक मेळात जाल्यार तुमी कितलीं भागी. संतोष आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गा राज्यांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमचे आदी आसल्या प्रवाद्यांकी तांणी तशेंच दगदिल्यात. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. C42 पेज 113. कामची सोम्या तुका असमर्पिता. जिणये उपकार जावन धन्या तुका आमकांच भेटवून दिता. आमकांच भेटवून दिता. उंडो आनी वायन तुवें समका दिल्लो. आतां बोटां सर मनशा वावरान केल्लो. क्रिस्ता कुडीन तो बेगीच बदलतलो. जिणकी आमची पवित्र करतलो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. बापा, तुजी भक्ती करून आमी तुका वप्ताव त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ही भेटवणी तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमचो प्रिती मोग वाडो. हे आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्वती उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वैश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याचें केलें. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकणटा थारान मेळ्ळली तुजी परजा. सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तो. सगळ्यांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. सगी तुका जय. सगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय. सगी तुका जय. सगी तुका जय. बापा, करोस तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची.
तेच परीचे वांजतस ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें हे म्हज्या उगडासा करात. बावटसो गुट परगटूया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यानी येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोबर सुदारून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. अंकुआर मरिया देवाचे माये सांगाती भाग्यवान सुसेतीचो पती भाग्यवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर वाकांतांतलीं वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमच्या इसोवे आसो. एकामेकांक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेले आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण जेवत्रांच म्हाका भलायकी मेळटली. तुका सगळोस आमकां दिलोय, आमच्या आत्म्याचो ग्रास जालोय. कर आमकां अंतस्करणी दुर्बळी, सुम्या सगींचे रास आमी सोडच्याक. कर आमकां कल्ती आनी भोवपळी,
सोम्या पृथ्वी ही आमचे दायज जावच्याक तुका सगलोस आमकां दिलोय आमच्या आत्म्याचो ग्रास जालोय तुका सगलोस आमकां दिलोय आमच्या आत्म्याचो ग्रास जालोय. प्रार्थुया. मोगाळ बापा तुवें आमकां वाडलाय तें जेवण खाण आमच्या पिडांक वखद ताचे वरवीं सर्व पातकांतली आमकां सोडय आनी तुजे कुशे प्रमाणें चलोवंक आमकां घटाय दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मोगाचेनो दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन तुमकां मोगाचो प्रणाम. आयच्या दिसा सांजेर 5 वरार कोंकणी रेतीर प्रारंभ जाता. विशेष करून दैवीक अनुभव सोडशाक जर तर तुमकां पावट जाता ह्या रितीरेंत वांटेली जाया आनी सर्व रितींनी बाबार्थाची वाडावळ करून तुमच्या जिवितान बरेपण जोडा. देवी गायना B63. दिव्या आमी सम्यक सिया मैमेकताचे आमी गीतां गावया. अर्गा दिव्या आमी सम्यक सिया मैमेकताचे आमी गीतां गावया. पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबार्या उंचा येता देव आमचे मागणे आयकता. पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबार्या उंचा येता देव आमचे मागणे आयकता. देखून अर्गां ताका ससना ससनाक उपकारता सोबावड्या. देखून अर्गां ताका ससना ससनाक उपकारता सोबावड्या. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवर आमकां आमचे देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. अध्याय 40 वळ 30 आणि 1. Isaiah chapter 40 verse 31. Those who trust in the Lord will receive new strength. होय मोगाचेनो सर्वेस्पर देवाचेर पाती आनी विश्वास दवरून एक बरी रेतेर करतात तांकां नवी आशिर्वादां बेसांवां मेळटली कुरपे देणी मेळटली. आनी जें कितें तुमी मागतात बरें काम बरो दिसपडतो ग्रास जिवितांत यशस्वी जैत आनी प्रगती सुटका सोडवण सगळें मेळटा. देखून मोगाचेनो वस्तीची रेतेर देवीक रेतेर मंदिरांत जुनाच्या 8 तारखेर सोमाराच्या दिसा सांजेर 5 वरार तावन शुक्राराच्या दिसा जुनाच्या 12 तारखेर दनपारां 1 वरा पर्यंत ही रेतेर आसतली. मोगाचेनो ह्या दिसांनी रेतेर करूंक तुमी खंय खंय पयस पयस दुसऱ्या राज्यांत वचचें म्हणून ना. आमच्या मांगळुरांतच मुल्की डिवायन रिट्रीट हावज हांगासर डिवायन रिट्रीट हावजांत हांगासर मोगाचेनो रेतेर आसा. वस्तेचे रेतेर सुडका आसा. सुडकेचे मागणें आसा. पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाचे पेकोणीचे मागणें आसा. बऱ्या भलायकीचे मागणें आसा. आंतरी बरी भलायकीचे मागणें आसा. बऱ्या तरान वय बोगसून माया मोगान एकवटान जिवनचे तसले मागणें आसा. हे मागणें मोगाचें हर एकल्यांक गरजेचे विशेष जावन तरणाट्यान तुमकां जून म्हयन्यांत रजा आसा. येया तुमी जुनाच्या 8 तारखे तावन 12 तारखे पर्यंत दैवीक रेतेर मंदिरांत आमी रेतेर करया. भुरग्यांक ही रेतेर भोव गरजेची. आवय बापायक गरजेची. प्रायवंतांक गरजेची. कुटुंबा समेत तुमी येया. हेरांक आपण हाडून येया. सांगाता मेळोन मोगाचें वस्तीचे रेतेर कर. देवाची विस्नार कृपा आमी जोडून घेवया. तुमकां समेस्तांक हांव व्हडा मोगान आनी मानान स्वागत करता.